ती हाडको विटनेस हांव स्वप्नेश शेर्लेकर. आमच्या नुबटाचे जे अरेस्ट जाल्लेले आफ्टर दॅट वॉट एवर हॅज हॅपन एस्टरडे इन ग्रामसभा तेजे उपरांत ताका अरेस्ट केल्लो. आतां ताका प्रोड्यूस केलो, तेजो बेल जाला. ती जी डेप्युटी सरपंच आसलेली तिणी इंटरवेन्शनाक एप्लिकेशन घातलेलें जे आमी NOC दिली, बट इन्स्पायर्ड ऑफ द ऑब्जेक्शन आमकां बेल ग्रांट जाल्लेली आहा. ते आतां फॉर्मेलिटीज करतले आनी ही वील बी रिलीज. इट्स अ कंडिशनल बेल, ताका थोडे कंडिशन फॉलो करतले. ताचेर आरोप आशिल्लो की ताणें हात उखलला म्हणून डेप्युटी सरपंचाचेर. खरें ही गजाल? ते बेलान अजून पर्यंत आमकां तशें कांय मेळोंक ना आनी FIR कॉपी आमच्या हातीन मेळोंक ना. सो आमकां ते फॅक्ट्स कितें आहा ते सद्याक तरी तुमकां सांगपा सारकें आमच्या हातीन कांय ना. कोर्टान सुद्दां कंडिशन कितें घातलेलें ताका हजरी लावची पडटली 7 दीस. सकाळच्या आदेशाक पुलीस स्टेशनार वयचें पडटलें आनी 20,000 बॉन्ड दी म्हणून सांगला आनी श्युरिटी आपल्या डोनेशन. ते बाय एंड लार्ज नॉर्मल आसता पळय तेच प्रोसिजर आहा. अशें स्पेशल एज सच कांय ना. म्हजें नांव संगीता पेडणेकर, कामुर्ली ग्रामपंचायतीचे डेप्युटी सरपंच आनी तशेंच वॉर्ड नंबर 7 काल जे हांगसर इन्सिडंट जाल्लो आसा, काल आमच्या हांगसर पंचायतीन ग्रामसभा आशिल्ली आनी ग्रामसभा स्टार्ट जाली एट 10:30 स्टार्ट जाल्या उपरांत आमी ती बरे भशेन हाताळी उपरांत ती 11:30 आमची ती ग्रामसभा काबार जाली. जेन्ना ड्युरींग ग्रामसभा एक मनीस न्यूबर्ट फर्नांडीस म्हणून हे गेल्या 2 वर्सां पासून एक्टिविस्ट म्हणून काम करता. नो प्रॉब्लम तो एक्टिविस्ट, पूण जाल्ले हेका आमकां किरकिरी करता, आमकां हॅरेस करता. स्पेशली कितें नाका जाल्ले हितून किल्लोस करप, ग्रामसभेन अडथळे हाडप, हें तेजें काम. इनपूट तशें कांयच नासता फायनली, बट अडथळे हाडून ती ग्रामसभा कशी डिस्टर्ब करप हें ताका क्लियरली खबर आसा आनी ईच एंड एवरी टायम ते होच करता. ह्याय ग्रामसभेक आयज तिणें तेच करपाचो ट्राय केलो. बसलो आयज काय ताचो कितें टॉपिकूच नासलो, कित्याक क्वेश्चन आयलेलो आमकां दुसरे बेसिसेर, सो ताका कितें उलोवपाक चान्स नासलो. स्टील तो ट्राय करतालो आपूण भितर इनवॉल्व जावपाक आनी कितें तरी मॅस करपाक. सो आमी ते अवॉयड केले, कित्याक आमकां आमची ग्रामसभा बरे भशेन काबार करपाक जाय आसलेली. आनी इतलें करूनय तेणें केलें काय इग्नोर केलें की कितें म्हणटालो करतालो, आमचें लक्ष दिवंक ना, इग्नोर करून आमी 11:30 ग्रामसभा आमची बरे भशेन काबार केली आनी आमी भायर आयली आमच्या कॉरिडोराचेर पंचायतीच्या. तेन्ना आमचे बाकीचे सरपंच मेंबर आनी आमचे सेक्रेटरी ऑफिसान गेले आनी हांव जस्ट कॉरिडोरान आसलेले, जाल्यार हो मनीस म्हाका बॅड कॉमेंट पास करपाक लागलो भायर रावन. सो हांवें ताका बॅड कॉमेंट, हांवें तेचे ऑलरेडी भितर तेचे आयकलेले पळोवपाचे आनी भायर येवन हांवें ताका विचारलें, एवरी टायम तूं म्हाका हॅरेस कित्याक करता, बॅड कॉमेंट पास कित्याक करता, तुजें जर कितें क्लॅरिफिकेशन आसा तूं पंचायती भितर यो आनी थंयसर ती क्लियरिफाय कित्याक तुजो मॅटर कित्याक पंचायती थ्रू, कित्याक हांव कितें म्हाजें पर्सनल लायफ तूं हाडूंक शकना. तो म्हाजें पर्सनल हें आसा, हांव अशें हांव तशें, म्हाका गाळयो मारप, हॅरेस करप, इवन तशें वाटेर दिसल्या उपरांत ही चोरां हेंची ती बॅगां घेतल्या. ईच एंड एवरी टायम तूं म्हाका हो पळय हे कॉमेंट पास करता, हेचे कॉमेंट पास करत म्हणून हांव तिका आन्सर करपाक गेलें. फुडें आन्सर करता म्हणून हो म्हाज्या आंगार धांवंक लागलो. आंगार धांवता म्हाजें सेल्फ डिफेन्स हांवें ताका असो हात केलो. असो हात करता म्हणून तेणें काडलें म्हाजें थापड मारलें हांगसर. थापड मारता म्हणून बाकीचे जो लोक आसलेले ऑलमोस्ट अर्दे लोक गेलेले, अर्दे आशिल्ले म्हाजे बायलेचेर एक तेणी थापड मारता म्हणून ते धांवन गेले ताका धरपा खातीर. कशें आसा, आतां म्हणटात म्हाजे घोव येयलो, हे ते येयला. हांव तुमकां एक सांगता, एक बायलेचेर खंय तरी असॉल्ट जाता, कोण तेचे तरी कितें तरी अशें थापड मारप करप, घोव सोडून घाल, एक कोण तरी म्हाजो कोण तरी दुश्मन सुद्दां आसलेलो त्या टायमार म्हाका धांवन वयतलो आसलेलो, कित्याक बायलेक रायट थापड मारपाक हे त्या मनशाक रायट ना. आनी हे खंय तरी एक महिलेचेर अत्याचार केला तेणें. आनी तो बी ओन डेप्युटी सरपंच आसून हांव तेचेर जर म्हाजेर जर तुमी पंचायतीन जर थापड मारता जाल्यार हेची कितें व्हडली हे. ईच एंड एवरी टायम तिणें असॉल्ट करून कमेंट्स पास करून जाल्यार जी आयज तेची इतली मजा जाली की येवन थापड मारप. सो हे कितपत तेचे सारकें आसा. एक्टिविस्ट जाल्यार एक्टिविस्टाचें काम करप, तुमी म्हाजें पर्सनल करून हे करून म्हाजें थापड मारपाक ताका रायट ना आसा.